साळगावचे आदले आमदार जयेश राघवकरान आज बोडगेश्वर देवस्थानाक नाल्ल दवरून आपल्या प्रचाराक सुरवात केली. निर्बंध आसून लेगीत कार्यकर्ते आज व्हड संख्येन हांगा हजर आसात. हो वेंचणुकेचो प्रचार करतना आमी फक्त 10 लोकांक घेवन दारादारांत प्रचार करतले अशें जयेश राघवकर ह्या वेळार उलयले. अधिकृतपणान अजून जयेशाक तिकेट जाहीर जावंक ना, पूण आमी ताका प्रचाराक सुरवात कर म्हूण सांगला. लोबोन आमचो विश्वासघात केला म्हूण लुकसाण थोडे भोव जातले. ताका जर पक्ष सोडपाचो आशिल्लो जाल्यार ताणें 2-3 म्हयन्या आदींच वचपाक जाय आशिल्ले. अशा तरेचे कृत्य करपी लोक जिणेंत केन्नाच सफल जायना अशें राज्य पर्यटन मंत्री श्रीपाद नायक हांगा मायकल लोबो विशीं उलयताना उलयले. देव बोडगेश्वराक नाल्ल दिवन आजच्या दिसाक प्रचाराक सुरवात ताणें केल्ली आसा आनी निश्चितपणे जे समर्थक कार्यकर्ते जे एकत्र जाल्ले आसा तांच्या आदाराचेर फुडल्या निवडणूक प्रचाराक वता आनी निश्चितपणे विजय प्राप्त करतले असो अशें म्हणपाक काय हरकत. तिकेट कन्फर्म जाली तिकेट कन्फर्म ऑफिशियली जावना, पण बाकीच्या तुमच्या बाकी जे कार्यक्रम आसात ते कार्यक्रम म्हणजे जे आसा सगळे डिक्लेअर असतात तेव्हाच ते आम्ही ऑफिशियली म्हणू शकतले. पण सदांत ताका गो अहेड म्हणतात काम बाकी घरून घर वचपाक जाय मागीर दीस हे पावचे वेळ पावची ना त्या अर्थान ताका गो अहेड म्हणतात. दुसरी बरोबर आता आदले जे तुमचे मंत्रिमंडळान जे मिनिस्टर आसले मायकल लोबो हे काँग्रेस पक्षान नेल्या हेचो खूपच तुमकां हे जातलो इफेक्ट बीन जातलो अशें दिसता या फायदे जातले. कितें कितें आहा नुकसान थोडेफार हे आसा कारण ते नुकसान कित्याक लागून तर ताणे विश्वासघात केला म्हणून. कारण ताका जर वचपाक आशिल्ले 2 महिने पयली 3 महिने वचूंक आशिल्ले, पूण ते म्हणजे हांवें म्हणटात ते खाल्ल्या पानाचेर हांव फुडलें उलयलां. आनी अशें करपी जे मनीस आहा ते जिवनाक केन्ना सक्सेस जायना. ताका दिसतलें आपूण कितें मोठें अशें कितें बीजेपीचो विश्वासघात करून पण त्या वेळाचेर दगो दिवन आपूण कितें तरी हें जातलो हें ताणें मनांत धरचें न्ही. शेवटी करता रविता कोण तरी वेगळो आसा ती शक्ती आसा आनी त्यामुळे जो विश्वासघात करता स्वता तो विश्वासघात करून घेता आनी त्यामुळे ताजेर आनी भाशे करपाचे ना. सगळ्या भारतीय राखणदार तर पयली हांव म्हणजे कुलदेवी श्री शारदादेवी वेताळ नाल धरून आमचे ग्रामदेवी शारदादेवी नाल धरून बोडगेश्वराकडे आयज येयलो आसा. आयज आमचे आमी प्रचाराचो शुभारंभ करतात आनी प्रचाराच्या शुभारंभाक आमकां सगळ्यांकून म्हजे आवडते लोकप्रिय नेते श्रीपाद भाऊ हांगासर म्हज्या सोबत आसा. ताका लागून हांव भाऊचे देव बरें करून म्हणटा की तेंच्यांनी शुभारंभाक हांगासर उपस्थिती लायली. आमचे गांवचे सगळे सरपंच सगळे विलेज पंचायती सरपंच उपंच मेंबर्स म्हज्या बरोबर हांगासर आसा आनी मोठ्या संख्येन हांगासर जे कार्यकर्ते आसा जरी आमी व्हडल्या लोकांक सांगून आयज रिस्ट्रिक्शन्स आसा कोडाचे सांगून आसा तरी आसतना लोक आवडीन हांगासर जमलेले आसा मोठ्या प्रेमान हांगासर म्हजे हांगासर येयल्ले आसा लोक. हो प्रचार फक्त लिमिटेड लोकांक घेवन 10 लोकांक घेवन असो करपाचो आसा. ताका लागून ह्या फुडें आमी आयज सगळ्यांक ताकीद दितले की फक्त 10 जाण प्रचाराक डोर टू डोर भोंवतना आमी भोंवतले. हांव म्हाजो जी कामां केल्ली आसा 350-400 वॉर्ड हांवें कामां केल्या गेल्या 5 वर्सांक ती कामां लोकां पर्यंत पावपाक जाय ती कामाची जाणीव लोकांक करून घेवपाक जाय. एक एकदां लोक विचारता शॉर्ट लिव्ह मेमरी आसता आयज जें काम केलें तें 1 म्हयन्यान लोक विचारता ताका लागून परत एक याद करपाक की हांवें कितें कामां केल्या. आमचो बेजीक इन्फ्रास्ट्रक्चर सालिगांव जाय आसलो तो इन्फ्रास्ट्रक्चर नासलो लायटीचे नासलेले रस्ते सारके नासलेले उदक सारके नासलेले हे तिनूय हे आमी आयज जाग्यार उडयलेले आसा. हे लोकांक कळपाक जाय बाकीच्यो ज्यो स्मशान भूमी म्हणा विसर्जन स्थळां म्हणा पंचायत घरां म्हणा हे सगळीं बाकीची कामां तशीच पयली आमी फुडें व्हेलेली आसा.